कुछ भी नहीं बचा। हाँ, सर्वे करके जाएंगे, ये करके जाएंगे, वो कुछ भी नहीं। साल में सब दूसरा साल में ऐसा हुआ तो कोर्ट बचेगा अभी। गया साल में भी वैसे ही किए हैं। पता नहीं है, बोल रहे हैं यहाँ में बाथरूम नहीं है, कुछ नहीं है, आप लोग केपीसी जाओ। पूछने वाले बाद में हम लोग केपीसी गया, उधर से फिर उधर दूसरा जगह शिफ्ट कराया। 3 साल से ऐसा ही हो रहा है। कुछ करके जगह देगा तो हम लोग खुद बना के ले सकते हैं। अभी किधर है रोड में रहने का? ಭರವಸೆ ಕೊಡ್ತೀವಿ, ಏನು ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ। ನಾವೇ ಇಲ್ಲೇ ಬಂದು ಇಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದು ಇಲ್ಲೇ ಸಾಯುವುದಂತ ಒಂದು ಪ್ಲಾನ್ ಆಗ್ತಾ ಇದೀವಿ ಅಷ್ಟೇ. ಸಣ್ಣ ಮಕ್ಕಳೆಲ್ಲ ಇದ್ದಾರೆ, ಇವ್ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ದೊಡ್ಡ ಫ್ಯಾಮಿಲಿನೇ ಇದೆ ಇವಾಗ. ನನ್ಗಂತೂ ಯಾರು ಆಸರೆ ಇಲ್ಲ. ಟೋಟಲಿ 7 ಗಂಟೆ ಪೂರ್ತಿ ಇದಾಗಿದೆ. ವೆಹಿಕಲ್ಗೆ ಟೋಟಲಿ ಬಂದ್ ಮಾಡಿಸಿದ್ದೇವೆ. ರಾಮನಗರ ಬರುವಂಥದ್ದು ಮತ್ತೆ ಲೋಂಡದಿಂದ ಹೋಗುವಂಥದ್ದು ಬಂದ್ ಮಾಡಿಸಿದ್ದೇವೆ. ಇನ್ನು ಪಬ್ಲಿಕ್ ಅನೌನ್ಸ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೇವೆ, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇಲ್ಲಿ ಲೋಂಡಾದಲ್ಲಿ ಪಬ್ಲಿಕ್ ಅನೌನ್ಸ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ರಾಮನಗರ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ, ರಾಮನಗರ ಪೊಲೀಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಯಾವುದು ವೆಹಿಕಲ್ ಹೆವಿ ವೆಹಿಕಲ್ಸ್ ಆಗಲಿ ಯಾವ ವೆಹಿಕಲ್ ಅಲೌಡ್ ಇಲ್ಲ. ಟೋಟಲಿ ವೆಹಿಕಲ್ಸ್ ಟೂ ವೀಲರ್ನು ಬಂದ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಟೋಟಲಿ ಬಂದ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಟೋಟಲ್ ಬಂದ್ ಮಾಡ ಸರ್. ಈಗ ಮುಂದಿನ ಪ್ರಕ್ರಿಯೆ ಏನಿದೆ ಸರ್? ಈಗ ಏನಾಗುದಿಲ್ಲ ರಾಮನಗರ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ರಾಮನಗರ ಹತ್ತಿ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ರಾಮನಗರ ಪೊಲೀಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ನಮ್ಮ ಟೋಟಲ್ ನಮ್ದು ಇವರಿಗೆ ಪಿಡಿ ಅವರಿಗೆ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ತಲಾಟೆ ಅವರಿಗೆಲ್ಲ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಅವ್ರೆಲ್ಲ ತಹಸೀಲ್ದಾರ್ ಮೇಡಮ್ ಅವ್ರಿಗೆ ಮಾತಾಡಿ, ಡಿಸಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಮಾತಾಡಿ ಅಂತ ಅಂತಾರೆ. ನಾವು ನಮ್ಮ ಹೈಯರ್ ಆಫೀಸರ್ಗೆಲ್ಲ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಓಕೆ. हा जो गोवा बेळगाव महामार्गावरील जो इकडे या ठिकाणी पाहायला मिळाला, लोंढा येथील ब्रिज काल अति पावसाने पूर्ण कोसळून गेलाय आणि टोटली इकडे दुचाकी चारचाकी किंवा चालत जाणाऱ्यांनाही बंदी घातलेली आहे. कारण पूर्णतः ब्रिज ब्रिटिशकालीन ब्रिज आहे पूर्वीचा, तो आता ब्रिज कोसळून गेलेला आहे. लोंढा दर्गापाशी हा ब्रिज आहे. बेळगाव गोवा महामार्गावरील जो ब्रिज आहे तो कोसळून गेलेला आहे पूर्णतः.
आणि हळूहळू पूर्ण गेला आणि चालत थोडे दिवस जात होता, चालत सुद्धा बंद केलं, कारण चालत जाण्यासही त्याला अत्यंत धोकादायक असल्याने चालत जाणाऱ्यांना याच्यावर बंदी घालण्यात आलेली आहे आता. आणि त्यामुळे गोवा बेळगाव जो व्हाया अनमोड मार्गे जाणारा रस्ता पूर्णतः बंद झालेला आहे. तसेच या भागातून रामनगर ते लोंढा जाणाऱ्यांना छोट्या वाहनांनाही टोटली रस्ता बंद झालेला आहे. त्यामुळे पूर्ण दोन्ही गावाचा संपर्क तुटण्यात आलेला आहे. त्यामुळे तुम्हाला पाहायला मिळेल, त्या बाजूला तुम्हाला पोलिसांनी पण पहारा दिलेला आहे. त्यामुळे इकडे चालत जाणाऱ्यांनाही सोडत नाही आहेत, कारण चालत जातानाही पूर्णतः धोका निर्माण झाला आहे. त्यामुळे आता हा ब्रिज शेजारी ब्रिज बनवण्यात आला होता, तो पण अर्धवट स्थितीत आहे. DPL कंपनीने बनवण्यासाठी प्रारंभ केला होता, पण तोही अर्धवट स्थितीत असल्याने पूर्णतः ब्रिज होईस्तोवर या भागातून आता कोणतेही वाहन जाऊ शकणार नाही. कारण सध्या ब्रिज करणे म्हणजेही पावसाचा एवढा जोर आहे की ब्रिज होणेही शक्य नाही. त्यामुळे जोवर ब्रिज होत नाही तोवर इकडे रस्ता हा बंदच, असा स्थितीतच बंद राहणार आहे. धन्यवाद. सर आमगेले ह्या गावात परिस्थिती अशी का म्हणल्यार ह्या कद्रा डॅमान आमकां खूब त्रास जाते आसा. कित्याक काय म्हणल्यार फस्ट 2 गाली सोडल्यो म्हणटा तेमी आनी मागीर पयल्या 10 गाली सोडन आमकां हिंग रस्तो बस सगळी बंद जाता. आनी कितें काय म्हणल्यार आमगेले हिंग मेन म्हणल्यार पळयतालो कोण ना, एक अध्यक्ष येना, एक उपाध्यक्ष येना, ह्या परिषदेक मेंबर येना. केन्ना वोट जाय पळय तेन्नाच येतात आणि आमकां तुमकां अशी करतात तशी करता म्हणे बाई. हे परिस्थिती अशी आहे बाई. हे बाय अशें ह्या परिस्थिती ह्या आमगेली इतले शेतकरी लोकांक आमकां काम धंदो आज बंद जावन आसा. हे उदा त्या ठिकाणी आमकां वचूंक जायना सर. ह्या परिस्थितीचेर आमी आमगेली एक कोण आमगेली हिंग एक अध्यक्ष उपाध्यक्ष पळयनासतना ही परिस्थिती ही मोठी गंभीर परिस्थितीर आसा. आमी ह्या उदकान आमकां इतले त्रास आमकां एक कुली कामां वयतलो आमी. ह्या आमच्या गांवच्या लोकांची परिस्थिती म्हळ्यार तुमकां बी आसा, गव्हर्नमेंटाक बी खबर आसा. एक परिस्थिती ह्या गांवच्यान कद्रा डॅमाचे उदक सोडल्यार तितली लोकांक आमच्या कारवारांतल्यान निंगून सगळे लोकांक त्रास जाता ते खबर आसा. मेन म्हणल्यार सांगनासतना उदक सोडतात. एक ह्या खेपेक प्रचार ना तेमगेलो कसले ह्या धंद्या मुखार आमकां त्रास जाते आसा. ह्या पब्लीक लोकांक आमकां तुमी हे सांबाळ घेवन मुखार वयचे म्हणून एक तुमचे कडेन आमकां हे मनवी करतात. आनी तशेंच हे करंट आमकां ह्या करंटार हे आज ही तिशी पुरो पूर्ण आसा ते सुद्धा आमकां एक पर्याय कोण हिंग पळयतलो कोण ना. आनी ह्या रात्रीन आमकां इतले आज हे उदक सुकता पसून आमकां त्रास आज तो धांवडोवन घालताले तेंच्यान. आज ह्या जाग्यार धांवडोवन घालताले वचा वचा म्हणून आमी वयची खंय रावची खंय आनी खंय तर आमी वचून रावतलो म्हणल्यार आमकां त्या हेजेर खंय आमकां जागो बी ना आमकां कद्रा वयर आशिल्लो जागो पुराय केपीसीन खायलो. केपीसी वयर कद्रा वयर आशिल्लो जागो तेमीच गेला. आतां सकयल आशिल्लो जागो तेमकां दिला. आमी वयची खंय. प्रत्येक वर्साक ಮಾಡು ಕಟ್ಬೋದು ಮನೆ ನೋಡಿ ಬಿಟ್ಟು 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 ಈಗ ಬಿಟ್ಟು
2 ಇಂಚು ನೀರು ಉಳಿಬೋದು. ಹೌದೌದು ಇದೆ. ಈಗ ಮತ್ತೆ ಬದಲಿದೆ. नुकसान म्हणजे दिवसात आहे पावसाचे कित्याक जाल्यार पयलीं कोरोना बी धंदो ना आनी तितूर ही लुकसाणी जाय म्हण केल्ली आसा केपीसीन उदक स्टॉक केल्ले प्रत्येक वर्स वतना म्हण करता लोकांक कितें करचें ना जागा तरी दुसरे कडेन दिवका न्ही जागा तरी दुसरे कडेन दिवन बांदून वेवस्था करून दिवका न्ही लोकांनी गव्हर्मेंटान दिवका न्ही प्रजा राज न्ही हे राज्य प्रजा नाही प्रजा राज्य आमगेर हॉटाचेर राज्य मी अधिकार चलोवन घेवन हो ना म्हणून करतात पब्लीकांक म्हणटा तर विचार करता न्ही तेजे बद्दल आमकां पयलीं दीस केलेले सांजेचे पण जाल्यार उदक तितलें ना आशिल्लें कमी आशिल्लें उदक दुसरे दिवस 7-8 ಹಿಂದಾಗಿದ್ದು ಕೂಡ ನಮ್ಗೆ ಇನ್ನೂ ಪರಿಹಾರ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಸರ್. ಇನ್ನೂ ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದಿದ್ದು ಕೆಪಿಸಿ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದೀವಿ ನಾವು. ಅದು ಮನೆ ಬೀಡು ಅಂತೇಳಿ ಲೆಟರ್ ನೋಟಿಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಅವರು. ನಾವು ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬೇಕು ನೋಡಿ ಸರ್, ಮಕ್ಕಳು ಮರಿಕೊಂಡು ನಮ್ಮದೆಲ್ಲ ಮನೆಯೇ ಬಿದ್ದಿತ್ತು, ಸಾಮಾನು ಹೋಯ್ತು, ಎಲ್ಲ ಏನಿಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಮನೆ ಕಡೆ. ಈ ವರ್ಷ ಮತ್ತೆ ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ಬೇಕಂತ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಅವ್ರು ಬೀಡು ಅಂದ ತಕ್ಷಣ ನಾವು ಬರಲಿಲ್ಲ. ಮತ್ತು ನಾವು ಇದೊಂದು ವರ್ಷ ಮಳೆಗೆಲ್ಲ ಇರ್ತೀವಿ, ಆಮೇಲೆ ಬರ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ವಿ. ನೋಟಿಸ್ ಹಾಕಿದ್ರು ಅವ್ರು, ನೀವು ಬಿಡಲಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ ನಾವು ಪೊಲೀಸರು ಬರ್ತೀವಿ ಅಂತೇಳಿ. ನೀವು ನನ್ನ ಮನೇಲಿ ಹುಡುಗಿ ಡೆಲಿವರಿ ಆಗಿದೆ, ನಾವು ಬರಲ್ಲ ಹೋಗಲ್ಲ ಸರ್ ಅಂತೇಳಿ ನಾನು ಬರಲಿಲ್ಲ ಸರ್.
ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಸರ್ ಅವರು. ನಮ್ಗೆ ಭಾಳ ತ್ರಾಸಾಗಿದೆ ಭಯಂಕರ. ಇಲ್ಲಿ ನಮಗೆಲ್ಲರೂ ಜಾಗ ಕೊಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಕಟ್ಕೊಟ್ರೆ ಸರ್ ಹೋಗ್ತೀವಿ ಸರ್. ಇಲ್ಲಿ ವರ್ಷ ಹಿಂಗೆ ಅದ ನಾವು ಬಡವ್ರು ಏನು ಮಾಡಬೇಕು ನೋಡಿ ಸರ್. ನಮ್ಗೆ ಉಟ್ಕೊಂಡು ಒಂದು ಬಟ್ಟೆ ಮೇಲೆ ನಾವು ಹೊರಗೆ ಬಿದ್ದಿದ್ದೀವಿ ಸರ್. ನಾವು ಮಕ್ಕಳು ಮರಿ ಕಟ್ಕೊಂಡು. कारवार न्यूज़ा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूज़ा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.